करतना हो एक विषय घेतलो. हे स्क्रीनीचेर तुमकां एक भुरगो दिसता, ग्लेन फर्नांडीस म्हणून. हो कारय शिरोडा हांगसरलो भुरगो आणि एका खंय सेव्हरल ब्रेन स्ट्रोक्स येयले आणि करंटली ही इज इन ICU एट मणिपाल हॉस्पिटल. खरें धाडशी भुरगो. एके पार्टे खातीर, गोंयचे पार्टे खातीर एक क्रांतिकारी आमी ताका म्हणूं येता. पण आयज खऱ्यांनीच अशें दुर्दैवी आसा की हो भुरगो हॉस्पिटलान आसा आणि ताणें जेंकां सपोर्ट केल्ले किंवा तो सपोर्ट करता, म्हाजी मागणी आसा हेणी खूब सपोर्ट केला पार्टेक. त्या लोकांक हेका एकदां मेळचें, हेज्या भलायके बद्दल विचारपूस करची आणि हेका थोडी मदत करची. तशेंच हांव गोंयकारांक मागता, हो एक क्रांतिकारी भुरगो, हे मातशें तुमी लक्षांत दवरचें. हो जो आमचो ग्लेन फर्नांडीस आसा, हो शिरोडेचो भुरगो. आयज हो हॉस्पिटलान आसा. पळयात तेजी हालत, पळयात तेजी हालत. हांगा एक QR कोड दिसता, जीपे नंबर आसा तेजो 7498646559. परत एकदा नंबर रिपीट करता. जीपे नंबर जो आसा तो 7498646559. माझी मागणी आसा हात जोडून, एक गोंयकार भावाक आयज तुमच्या मदतीची गरज आसा. तो मणिपाल हॉस्पिटलान आसा. हांव ताका मदत करपाक डेफिनेटली वयतलो. म्हजी मागणी आसा, ह्या क्रांतिकारी भुरग्याक सगळ्या गोंयकारांची गरज आसा. आयज जेंकां तो ज्या लोकां खातीर तो वावुरतालो ते ताका पळयतले काय ना तें म्हाका खबर ना. पण म्हाका पुराय विश्वास आसा आमच्या गोंयकारांचेर की ते ताका पळयतले. तसोच एक दुसरो फोटो दाखयता हांव. कितें आहा पळय, आमचे जे यंग भुरगे आसा, फोटो दुसरो दाखय. आमचे जे यंग भुरगे आसात, ह्या यंग भुरग्या भितर आतां आमकां आनी एक भुरगो दिश्टी पडटा, तुषार गांवस, अ लोकल हू ऑल्सो स्टूड फियरलेसली ऑन हंगर स्ट्रायक. ह्या भुरग्यान हंगर स्ट्रायक केल्लो. हो जो तुषार गांवस आसा, खरें एप्रिशिएट करता हांव. गोंयकारांकडे सुद्दां मागता, आयज असल्या युथांची गरज आसा, असल्या क्रांतिकाऱ्यांची गरज आसा. तो बडो खंय इलेक्शनाक बसचो ना. परत 2027 बी तेचे तसलें कांय ना, इतके तरी आमकां समजता. पण गोंयकारां खातीर तो सुद्दां उपाशी बसलो थंय. हें एक मोठें धाडसपण तेणी दाखयलें. हेज्या खातीर म्हाज्या कडल्यान ताका एप्रिशिएशन.